नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॅविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचो तियात्र पाल्क जे भाशेन बऱ्या रायटरांनी डायरेक्टरांनी नटयला सजयला तेच भाशेन जायत्या एक्टरांनी जायतो तोकस घेवन हो पाल्क मुखार व्हरूंक बरोच आदार केला. आनी आयज आमच्या सांगाताक आसा जाणें तियात्र अकॅडमी जावं कला अकॅडमी आनी तेच भाशेन प्रोफेशनल माचयेर आपलो वावर करून जायतीं नामनां जोडल्या तें बाय जेसिका गोम्स. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. जेसिका बाय नमस्कार. आनी चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका मनाक काळजांतल्यान येवकार. देव बरो करूं प्रदीप. जेसिका बाय तूं माचयेर केन्ना आनी कशें पावलें? प्रदीप बाब, भुरगेपणासून म्हाका खुशी आहली एक्टिंग करपाची. ओ ग्रेट. मुगे मामी आनी डॅडी न्हू आपल्यागे गांवान अशें एक्टिंग कोताली. मामी मुगे ग्रँडफादर लायक यू नो मामीगे पाय तो तियात्र बरयतालो आनी तांकां शिकयतालो. सो लायक तेंकडे म्हाका येयला आसतलें चर्च एक्टिविटीज तशें स्कूल प्रोग्राम्स एन्युअल डे जाता तेन्ना बीन आय यूज टू पार्टिसिपेट. सो तुका शापायचें येयलें आनीक मागीर स्कुलांच्यान म्हणजे इगोर्जेंतल्यान स्कुलांतल्यान तूं मुखार पावलें. तियात्र पालकार कोणें हाडलें तुका आनी कशें पावलें? आमच्या गांवान एक मारता म्हणून एक चेडूं आहलें. ते काजार जालां आतां वेर्ना. सो ते मायकल ग्रेशियस न्हू एगे ग्रुपान आहले पयले. सो एक आमगे इगोर्जी कडेन एक कॉमेडी प्ले केल्ली आमी. ती प्ले चोयली आनी हांवें तितून कॉमेडी रोल केल्लो. सो ते म्हाका अप्रोच जालें आनी ते म्हणपाक लागले जेसिका मायकल ग्रेशियसागे तियात्रान एक चेडूं जाय कॉमेडी करपाक. हांवें ताका जापाप दिलो ना बिकॉज मामी तांकां विचारपाक जाय आसलें. सो हांव येवन मामीक बी विचारलें. सो कॉम्पिटिशनाक न्हू एक तियात्र जाता कला अकॅडमी. सो एक तियात्र जाता वर्सा एक फावटी. मामी म्हणूंक लागली ओके वच कॉम्पिटिशन. गुड. या सो केलें हांव आनी फर्स्ट तियात्रान हांव एज अ कॉमेडियन येयल्ली मायकल ग्रेशियसाचो. ओके. तियात्राचें नांव काजुलो. ओके. ह्या काजुल्यान तूं कोण आहलें? हांव कॉमेडी करताली न्हू. ओके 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 ओके. ह्या तुवें सांगलें ते भाशेन तुज्या शापायचें तुका आयलें. शापाय तियात्र बरयतालो कोत्तालो म्हणून. ह्या फिल्डान तुजो गुरू कोण? तुका बरें मार्गदर्शन ह्या फिल्डान कोणें दिलें तियात्रान एक्ट्रेस म्हणून मुखार येवपाक? घोडे रोगतान आहलें. हय पूण तुवें ताका पळयल्लो तुज्या शापायक पळयल्लो? हांवें ताका पळोवंक ना पूण मामी डॅडी करताली. ओके. मामी डॅडी आहले. आमी व्हडली जावन पासून आमगे गांवान एक तियात्र न्हू हांवें चोयला. मुगे मामी एक्टिंग करताली आनी डॅडी करताली. ओके गुड. डॅडीन थोडे प्रोफेशनल शोज बीन केले. तूं म्हणटा ते भाशेन तुज्या मामी डॅडीन तुका सपोर्ट केलो. जायते पावटी घरान चेडूं भुरगें भायर वेतात. आयज मातशें रिलॅक्सेशन आसा पूण तुज्या वेळार तितलें नासलें. तेन्ना तुजे माय पायचो तुका सहकार कसो आसतालो आनी सपोर्ट कसो आसलो? हांव केन्ना स्टार्ट केल्लें हांवें 92. ओके. लायक हेचे कॉम्पिटिशन शोज पण तेन्ना पासून एक तियात्रिस्तां म्हणल्यार तितले हें आसना म्हणजे दुसरे नदरेन चोयताय. आनी आमी तिगांय भयण्यो सो माय पायक एक भिरांत आसता चेडूं भुरगें रातचें वयतलें ते कोण हाडपा आनी म्हाका म्हणजे आनी कोण कजन्स वो कोणूय हाडपा वयतलो कितें तेशें कोन्न आतां पूण अशें करून चेडवां आपणागे कजन्स कोणूय येताय व्हरपाक बीन. तशें करून म्हाका कोणाचो सपोर्ट आसना. आनी दुसरें म्हणल्यार न्हू मामीक ती एक भिरांतूय आहली.
चेडूं भुरगें बरे भशेन घरा पावून ना म्हणटाली जाल्यार ना पूण तरी आसतना तूं मामीक कन्विन्स कशें कितें केलें ना मम्मी कन्विन्स जालें ना लायक कितलें तिका सांगल्या न्हू ती आयकना आसली ना म्हणी पूण कॉम्पिटिशनाचे शो कोत्तालीं हांव कला अकॅडमीन वयतालीं लायक आफ्टर मायकल ग्रेशियस मागीर 4 वर्सांनी हांव आग्नेल ते बोरींग गेल्या ते उपरांत मायकल दिनिजाचो आमी केला बरोबर डॅनी दे रिबांदर हेंचे सगळ्यांचे केले हांवें शो कॉम्पिटिशना शो धाडटाली ते वर्सां एक न्हू अशें पण कमर्शियल हितून नाका पूण म्हाका येयल्ले 2-3 डायरेक्टर कमर्शियल शोवांक आपोवपाक आपणाच्या पूण मामीन केशें धाडूं ना मागीर हांव डॅडी कडेन घातालीं उतर डॅडीन म्हाका एक दीस म्हणलें लायक बरें फामाद डायरेक्टर येतलो न्हू 2 डायरेक्टरां नांव काडलीं एकल्याचें रोजफन आनी एकलो जेकब ही 2 नांवां काडलीं डॅडीन ते येयल्या तूं वच म्हणपा लागलो तेजें एक्सपेक्टेशन मातशें हाय आसलें आनी तेणें धरलें आसतलें ते येवपा नाय केन्ना इनडायरेक्टली तूं हॅपी रावतलें ते येतले आनी आपूण वयतलें म्हणून तो मेरेन तें ओगी रावपाचें हय मागीर म्हाका 97 रोजफन्साची ऑफर येयली ओके म्हणजे देव आसलो तुका पळयतालो मागीर हांवें आनी आयकोना ना म्हणलें तुवें म्हाका सांगलोलें रोजफन्साची ऑफर येयली वचपाचें रोजफन्स आनी जेकब ही 2 नांवां काडलीं एकलो येयलो गेली मागीर आनी तो पयलो तियात्र तुजो प्रोफेशनल माचेर खंयचो आसलो गुंडा या 1997 आनी तूं तितून कसलो रोल करतालें हिरोईन ओके तुमी कॅरेक्टर रोल करता या थिंगा कॉमेडी दिवंक ना तुका ना कॉमेडियन म्हणून जर तुजो स्टार्ट आसलो तो कॉमेडियन म्हणून आसलेले जेसिका मागीर फर्स्ट तियात्र म्हजो कॉमेडियन पण मागीर कितें जालें प्रदीप बाब मायकल ग्रेशियसाचो दुसरो तियात्र वोनोट तियात्रान ती मारता मेन रोल करपाचें आसलें न्हू सो तेजे कितें पर्सनल प्रॉब्लम जाले आनी ते येयना 8 दीस आहाय म्हणल्यार सांगलें मायकल हांव येयना म्हणून तियात्राक आनी हांव म्हजे कॉमेडी रोला प्रिपेर जावन आहा फॉर द नेक्स्ट शो या मायकल म्हजे फुड्यान येयलो जेसिका 8 दीस उरल्या आनी कोण कोतलो मातशें प्लीज आनी हांव तेंचे डायरेक्शन बा चोयताली न्हू तेंगे प्रॅक्टीस चलता आसतना म्हाका कळटालें तेजो रोल मोरलेस जाणा आसली हांव 8 दिसां मध्ये तेजो रोल हांवें केलो दुसऱ्या शोवाक सिरियस रोल कॉमेडियन जेसिकाचे सिरियस कॉमेडी जेसिका जाली कॅरेक्टर रोलाक पावली ओके या सो आफ्टर दॅट मागीर सदांच हांवें सिरियस रोल केले हय तुवें आतां कॉम्पिटिशनाच्या तियात्राक वावर केला इनामाय मेळयल्या हय आनी प्रोफेशनल माचेरूय तुवें वावर केला ह्या दोनूय तियात्रा मदें प्रोडक्शना मदें तुका डिफरन्स कितें जाणवलें कित्याक आमी कॉम्पिटिशनाक बरोबर वावर केला हय आनी आमी ज्या तियात्रान रोल केल्यात तातूंत तिनूच आर्टिस्ट आसलेले सारकें हांव तूं आनी रुपेश जोगळे हय या सो कॉम्पिटिशन तियात्र न्हू प्रदीप बाब लायक टॅक्निकल सायड सारकें म्हणजे लायक चोय कमर्शियल शोवाक आमी कितें कोत्ताय मायक खूंय आहा थिंगा धांवताय सोदपाक ते गांवांनी बाद शो जाता तेन्ना मायक तितले बरे आसना ते फुरनेल लायताय लोकांच्या काना मेरेन पावपाक लागून लोक मायक पण बॉब मातो आमगे फोकस कितें वच वचून मायका कडेन डायलॉग डिलिव्हर करपाचें आनी कॉम्पिटिशनाक आमकां खबर पासून आसना स्टेजीर मायक्स आसताय म्हणून मागीर आमकां लायक मेकअप आर्टिस्ट आसताय आनी लायट्स म्युजीक सो ते टोटली डिफरंट आनी हिंगा तुगे मेकअप म्हाका पयलें येयलें तेन्ना मेकअप पासून कांय कळना आसलो करपाक पयलें येयलें तेन्ना सो म्हाका क्लारा बायेन बीन म्हजे बारा येयल्लें तें कितें वस्तू घेवपाक जाय त्यो दाखोवपाक पासून ओके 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 सो क्लारा बायचो जायतो आदार आहा हय जेसिका बाय तूं एक्टर कॉमेडियन म्हणून पावलें माचयेर मागीर तूं कॅरेक्टर रोलान पावलें सिंगर कोणें केलें तुका या सो सिंगींग सायड न्हू पयलें हांव येयलें तेन्ना इवन नॉट ओन्ली सिंगींग लायक एक्टींग मुगे न्हू वॉयस एकदम फिबल आसलो सारको तितलें अशें व्हडल्यान उलोवपाक कांतार करपाक थ्रो तितलो आसोंक ना मागीर जेन्ना हांव फादर नेविलाक भितर सरलें एटलिस्ट म्हाका दिसता हांवें 15 इयर्स फादरागे शो केले सो तेका भितर सरले मागीर आनी तुका ऑप्शन ना
कांतार मोडपाकूच जाय फादर मुको जायना रे प्लीज तें ना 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 जायना तें आनी उतर काडप ना तूं मोड कितेंय जावं पेडे जाल्यार जावं तूं मोड हय जातलें पेडे जाल्यार आपणा प्रॉब्लेम ना तूं मोड मोडी तो त्या फादर नेविलाक आमी दोगांय बरोबरूय आसली आज आज फादर नेविल आमचे मदें ना ताका देवान सर्गीचें सूख फावो करूं मागीर आमी लायक 40 days लेंथ म्हणल्यार आमी 60 shows पासून केले एक वर्साक चडशे 58 57 50 मायज आसताले शो या आनी 60 पासून जाताले पूण तुका गायडन्स कोणाचें मेवलें कांतार म्हणून येस यू कॅन डू इट या कांतार तें कितें जाता चोय पयलें हांव येयला न्हू पयलें प्रोफेशनल स्टेजीचेर येयलें बिफोर दॅट हांव एज अ क्वायर सिंगर आहलें ओके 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 ती स्टायल आमची दुसरी कांतार करपाची सारकें पूण बेज आसलेली हय सो कांतार म्हणपाक जायना म्हणून बट स्टायल दुसरी आहली म्हणपाची त्या पासून मातशी भिरांत दिसता हय तो थ्रो आसना आतां तो म्हण कांतारा म्हण मातशें हें जालां गूड गूड जेसिका बाय तुका जायते बरे बरे रोल मेळ्ळे आनी तुजे बरोबर जायते बरे रोल करपाची संदी म्हाकाय मेळ्ळी हांव म्हाजी बाग सजमतां पूण जेन्ना तुका एक रोल येता तेन्ना त्या रोलाची तयारी तूं कशी करता कित्याक तूं रोलाचें जायते भांगर करून दाखयता प्रदीप बाब जेन्ना आदीन स्क्रिप्ट पडली न्हू मागीर ते स्क्रिप्टाचेर लायक मुगे रोल कितें आहा तो कॅरेक्टर केसलो या नेगेटीव पॉझिटीव या आनी अशें कुजनान रांदता आसतना पासून न्हू मुगे तकली थिंगा गुंटा ड्रायवींग कोत्ता तेन्ना सगळें म्हणजे हांव चिंता हांव तें कितें करून कोत्तोली ओके थोडे फाटी डायरेक्टरांगे सजेशन आसता लायक तेंक जायें कितें करून जालोलें बट तितून भितर म्हणजे आमगेलें आसता न्हू कंट्रिब्युशन डेफिनेटली आसता आनी आसूंकूच जाय ना जाल्यार एक्टर जावन कितें जावन फायदो ना सो हांव ते भशेन कोत्ता रोलाचे स्टडी आनी कांय वेळार आमी रोल जेन्ना वाचतात तेन्ना आमकां कळटा ह्या रोलाक ही शेड दिल्यार बरें जातलें ह्या रोलाक हें एक सेंटेन्स एड केल्यार बरें अशें तुका केन्ना दिसलां आनी तुवें डायरेक्टराचें परमिशन आहल्यार या सांगलां पूण थोडे फावटी डायरेक्टर न्हू आपणागे स्क्रिप्ट हात लावपा दिनाय थोडे डायरेक्टर आहाय म्हणजे तेंक एक उतर चेंज केला नाका आपणागे आहा तशें दवर म्हणटाय तेन्ना कित्याक बरयलां तें ताका खबर या सो इट्स अ डिफरंट केस न्हू मागीर तेन्ना आमच्यांनी हात लावपा जायना सारकें जेसिका गोम्स हें नांव दरेक तियात्र देखणाऱ्याच्या मदें केन्ना आनी खंयचे भुमिकेक लागून पावलें खंयची भुमिका तुजी बरी जाली आनी जाका लागून जेसिका गोम्स नांवाचें बरें एक्ट्रेस आसा प्रदीप बाब आयज पासून म्हाका खंयचे डायरेक्टरान खंयचो रोल दिला न्हू तो हांवें खुशे मनान केला डेफिनेटली म्हाका हो रोल नाका तेजो रोल बरो आहा तो म्हाका दी तेश कोन्न हांवें केन्ना करूं ना दिला तो केला आनी हांवें न्हू मुगेलें 100% दिला आनी ताकाच लागून हांव म्हणटा तुवें तुजे दरेक भुमिकेचें भांगर केलां पूण तरी आसतना एक एक्टर म्हणून आनी पब्लिकान ज्या तुज्या रोलांची वाखाणणी केल्या ते रोल तुका उगडास जाता सारको उगडासाचो एक टोनी डायसाचो तियात्र महानंद मुनीस वो स्वैतान हांव एकूच दोन एंट्री मारतालें एक्चुली पयली चेडवाची आनी दुसरी एक आईची रोल करी हांव सो तो एक उगडास आसा तशें लायक कॉमेडियन आगोस्तीन मारियो मेनेझस हेंच्या तियात्रान न्हू हांवें म्हाका बरे रोल दिल्या तेमी एरिनियो गॉन्साल्वेज तशें जायते डायरेक्टर आहात कोणा एकल्या नांव काडल्यार दुसऱ्या राग येता आमी जायते फावटी तियात्र पालकार वावुरतात कांय वेळार आमच्या घरांत दूख आसता पूण तरी आसतना पालकार आमकां वयचें पडटा तुज्या जिवितान अशें कितें अनुभव आसा हय अनुभव आसा प्रदीप बाब जेन्ना म्हजें व्हडलें चेडूं आहलें आसतलें एक 4 वर्सांचें 4 वा 5 वर्सांचें जेल्याचेर बसून आहली न्हू पडलें सकल तकलेन पडलें आनी मागीर हॉस्पिटलान वयलें आनी आतां म्हाका तियात्र आहा आनी 1-2 वरांनी आगोस्तिनाक हांवें फोन केलो आगोस्तीन बाय पडलां आनी हॉस्पिटलान तेका वॉमिटींग जाता आनी तकलेन मार लागला सो तेका एडमीट करपा पडटा आगोस्तीन येयलो घरा येयलो आनी रावलो हॉस्पिटलान येयलो म्हाका वयलें सगळें कितें करपाक लागलो तें केलें आनी तें बाय मातशें आतां सुमराचें आहा म्हूण कळ्ळें न्हू मागीर
अगुस्तीन म्हाका घेवन गेलो शोवाक. डायरेक्टराक ही भुमिका करची पडटा. होय. आख्खे तियात्राचेर तरी पूण मन लागोना म्हजें. पूण कितें जाता तें काम न्हू आमगेलें, कांय करपाक जायना. कित्याक आमी लोकां पासत आसत आनी लोक आमचे पासत रावतात. होय. सो लोकांक सॅटिस्फायड करपाचें काम आमचें. सो ही आमी हेल्पलेस आसता तेसले टायमार पासून आनी जायते फावटी घरान मरण पासून आसल्यार आमकां तियात्राक वयचें पडटा, जायना. म्हाका उगड आसा आमगे सासमाय बरी ना तेन्ना ती कॅन्सरान भायर पडली. पूण इतलें म्हाका हांव थिंगा रडटालीं, भितर रडटालीं, स्टेजीर वचून सीन करतालीं. फोन येयल्यार काळीज डब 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 जातालें. जायतें दूख काळजान मनान घट धरून आमकां पालकाचो वावर करचोच पडटा. जेसिका बाय, तूं कॉम्पिटिशन तियात्र, प्रोफेशनल तियात्र हे मातशे वयले कार्यावळी सांगाताक फिल्मांनी परजळ्ळा. तुजो एक्सपिरियन्स तियात्रांतलो आनी फिल्मांतलो तुका कितें डिफरन्स दिश्टी पडले? लायक जेन्ना आमी फिल्म करता रिहर्सल ना, स्क्रिप्ट आमी एक एक पाटी बाय हार्ट करना. थिंगा एक एक लायन वाचताय, टेक घेताय. लायक थिंगा आमकां तितलें सिरियसनस आसना. ओके 2, 3, 4 टेक पासून घेवपा जाताय, जातालें. पूण कितें तियात्रान तें जायना. तियात्रान तुका इट्स लायक गिवींग वन शॉट परफॉर्मन्स आनी तूं लायक यू आर इंटरॅक्टींग विथ द ऑडियन्स. लायक ऑडियन्सा कडच्यान तुका रिस्पॉन्स बरो येता, तुका आनी नेट येता. पूण तुका माफी ना. होय. डायलॉग चुकोंक जायना. लायक मेकअप ऑल्सो इज डिफरंट. येस. स्टेजीचेर आमी मातशें लावड मेकअप करताय आनी फिल्मांनी लायक मोर नॅचरल लूक दिवपा जाय. हे भशेन आहा डिफरन्सीस. तुका खंयचें फील्ड चड लायक? फिल्म? म्हाका तियात्र लायक. तियात्र लायक. सो परंपरा सांबाळपा खातीर तूं मुखार पावला मागता. आयज काल तियात्र पालकार जायतीं नवीं भुरगीं येवंक सोदतात. जे भाशेन तुजी माय तुका म्हणटाली जागरणाक चेडवाक धाडप ना. माय पालकार वावर केला तरी आसतना ती भियेताली. पूण कॉम्पिटिशनाक तुका तिणें अलाव केला. जायत घडये आपलें भुरगें बरे तरेन पयलीं तयार जावनी मागीर ताणें प्रोफेशनल माचयेर वचूं, होय ताचो विचार आसा. तेन्ना आयची नवीं जीं भुरगीं येतात तांकां आनी तांच्या माय पायक तूं एक तियात्रीस, एस्टाब्लीश तियात्रीस म्हणून कितें सांगूंक सोदता? प्रदीपा चोय तेन्ना म्हजी मामी भिताली, पूण म्हाका कांय सोजमो नासलें तें ती कित्याक भिता कितें. पूण आयज तरी मुगे चेडवान म्हाका सांगलें लायक मामा आय ऑल्सो वॉन्ट टू एक्ट एंड आय ऑल्सो वॉन्ट टू फॉलो युअर फुटस्टेप्स. म्हाकाय ती भिरांत येतली. ते आतां ओके मारियो मेनेझीसाचो 100% आनी लायक कांतारा म्हाका कोत्ता तें म्युजिकल शोज आमी. पूण कितें जाता पापा आहा हांव आसता बरे भशेन. सो आमकां आमी आहा म्हणटरी ओके आमी बरोबर आसा त्या तियात्रान. हय म्हणजे तितलें हें आसना. पूण आतां तें एकल्याकूच तेका धाडपा पडलें जाल्यार भिरांत येतली न्हू. बट स्टील आतां पयलीं तेंप ना. सारकें. पयलें जायती डिफिकल्टीज आसली घार वचपाक, ट्रान्सपोर्टेशनाची आसलेली. आतां जेन्ना हांवें स्टार्ट केल्लें तेन्ना पासून हांव रोजफन्साक लायक कमर्शियल शो पयलो रोजफन्स डायरेक्टर न्हू म्हजो. आमी तेंगेर रावो. ओके. क्लारा, हांव, जेनेट आमी शो काबाजान रोजफन्साकेर रावो. तेन्ना एक आपली बाराबरची आसा म्हणटकच एक भिरांत गेल्लेली. हय. आनी ज्या मनशाचेर जेन्ना तुजो विस्वास आसलो म्हणटकच मागीर ती भिरांत आसा. हय. सो आतां जायते चेंज जाला. आतां नवीं चेडवां येतात सो तेंकांय हांव शाबासकी दिता आनी माय पायचोय तेंकां सपोर्ट आहा. सो आपणाची टॅलंट दाखोवन वयर सरपाचें आनी गोंयचें नांव वयर काडपाचें. बरी कलाकार जावपा पासत तुजे तांकां कितें टिप्स आसात? आनी ताच्या माय पायक जरी तर कोण न्हयकारतात जाल्यार तुजो कितें संदेश आसा? हार्डवर्क. आतां हांवें जेन्ना स्टार्ट केल्लें तेन्ना मायकल ग्रेशियसाचो घर उतोड्डा. म्हजी साजवारा सयत हांव दांडेवाडो चलोन येतालीं. ओके. थिंग सयत बस दोन मारगांव येतालीं. मारगांव सयत माजोड्डा इगर्जी कडेन हांव देंवतालें. आनी फ्रॉम माजोड्डा टू उतोड्डा हांव चलोन वयतालीं प्रॅक्टिसाक. आनी ती प्रॅक्टीस कितें प्रदीप बाब 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो जाता. डेफिनेटली. तूं जाणा कित्याक मुवमेंट्स हें तें सगळें डिसिजन टायम. या सो हार्डवर्क करनासतना कांय मेळना ना. म्हणून कितें पयशे मेळटले ते आशेन स्टार्ट करूं ना केलें तेन्ना. चॅनल 8 ह्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुजे भाशेन जायते कलाकार लोकां मुखार हाडटा. तांचें जिवीत लोकां मुखार मांडटा. ते आपले दिल से
आपले जे जिवीत आसात ते सांगतात. ह्या कार्यावळी बद्दल तुजें मत कितें? प्रदीप बाब, जेन्ना आमकां एक डायरेक्टर स्क्रिप्ट दिता, हय, आमी खंयच्या तियात्रान आसता, आमी ओके स्क्रिप्ट बाय हार्ट केली, तियात्र केलो येयली, पण आमचे घरान कितें चलता, पर्सनल लायफ कितें, पर्सनल लायफ आमचें कितें, आमी कितले डिफिकल्टी काडटा, आनी तें लोकांक खबर आसना. आतां म्हाका पासून लायक ओके शो कोण येयलें, 3 पावलीं 4 पावलीं सकाळचें, उठोन भुरग्यांक इस्कॉला पावय, तेंचें सगळें कर, आनी जायते आसता न्हू डिफिकल्टी. सो ती लोकांक खबर आसना. घोडे ती चिंताय आसतली कितकोन कोतकाय जेसिका कितें, बट जायते आहा हार्ड लायफ. आनी आतां दिलसे लायक चॅनल 8 हे पळय कितें कोत्ता न्हू, तेजेर आमची वळख लोकांकूय मेळटा. आनी लायक फुडली पिळगा जावं म्हजी नातरां पासून आसतलीं, तांकां लायक आमची ग्रँडमा कितें कोत्ताली म्हण ते लायक ओके तांकांय केन्नाय तरी हें उरतलें चोवपाक. न्हय फकत तुजे नातरां, पूण फाल्यां आनीक दुसऱ्यांचीय नातरां आसतलीं, फुडली पिळगी आसतली. कोण जेसिका, कोण जेसिका, सो तांकांय कळटलें. कितें कोत्तालें, लायक इट्स अ गुड थिंग. सो आय कॉंग्रॅच्युलेट जॉयविन एंड द टीम. एक बरो वावर कोत्ता तुमी, कंटिन्यू कराय फुडाराक. जेम्स एंड जेसिका हे दोन जे एकठांय कश्यो कितें आयल्यो, म्हणजे ही जोडी कशी कितें जाली? प्रदीप बाब, दिस इज टू पर्सनल. यस यस यस. ओके, रोजवंसाच्या तियात्रान आमी मेळ्ळी एकामेकाक. लायक तो वाजयतालो, बरो वाजपीता, तो सकयल वाजयता, हांव वयर एक्टींग कोत्ता, कांतारे म्हणटा, आनी हांव रोडटा जाल्यार बीन कॅप अशें दोळ्यांचेर हाडी, आनी मागीर सांगतालो लायक तूं रोडटें चोवपा जायना म्हडी. मागीर स्लोली सायलंटली केन्ना एकामेका चोयता आनी कितें, मागीर केन्ना मोग जालो खबर ना. मागीर प्रपोज केलो तेणें म्हाका. हांवें म्हणलें हांव व्हडलें चेडूं, सो फाटल्यान हांवें तांकांय बरी देख जाय, सो तूं यो आनी मामी डॅडीक सांग तुका फॉरेन लायक आहा जाल्यार. तो सेम डे येयलो आनी मामी डॅडीकूय सांगलें. ओके म्हणलें, दुसऱ्या वर्सा रोखडी काजार जाली. सो आय वॉज 22 when I got married. And I treasure him as a partner in life. Oh, great. I'm very happy. म्हणजे जेसिकाकूय जितलें की आपल्या लायफान म्युझिक गरजेचें म्हणून. तेन्ना जेम्स गरजेचो. मागीर तूं सिंगर आहलें, जेम्स बरो वाजपी, तेन्ना ताच्या वाजपाचो म्युझिकाचो तुज्या गायना म्हणल्यार गाताना कितें आदार आसा? प्रॅक्टीस कोरी आमी घरा कडेन बरोबर सांगात. म्हणजे जेम्साचो जायतो आदार आहा तुका सिंगर म्हणून? वय आहा. आनी लायक तेणें न्हू जायत पाटी कितें बरें आहा तेंच न्हू, पूण कितें चुकता तेंवूय अशें करून सांगून आमी सांगातान. लायक ड्रेसींग पासून तियात्राचें न्हू हांव सगळें पयलीं ताका गान दाखयता घरा कडेन, चोय सगळें केशें. आनी फर्स्ट ऑडियन्स तुजो तो? गुड. जेम्साकूय आयज चड खुशालकाय जाली आसतली, कित्याक आपणें जे मोती विचून हाडलें त्या मोतयाक आपलो गुडासा आसा. जेसिका बाय, चॅनल 8च्या उल्याक जाप दिवन तूं आमचे मदें सहभागी जालें आनी डायरेक्ट दिल से आमचे लागीं उलयलें. त्या पासत चॅनल 8ची फूल टीम तुका मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हालींच तुवें तुजो यूट्यूब चॅनल कॉमेस केला, ताकाय आमी बरें यश आवडटात, कित्याक जायते देखणार तुज्या यूट्यूब चॅनलाक लायक करतात. आनी अशेंच तुज्या एक्टिंगेक, तुज्या सिंगिंगाक आनी तुज्या तियात्र पालकाच्या वावराक, फिल्माच्या वावराक देवान बरे आशिर्वाद दिवचे आनी तुका बरें यश दिवचें म्हूण मागतात. आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची. देव बरें करूं प्रदीप बाब. तो मोगाच्यानो हे आसले बाय जेसिका गोम्स, तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचें आनी चडा आवडीचें. अशेंच जायते मालगोडे कलाकार आमचे भेटेक येतले, आमचे लागीं उलोवंक डायरेक्ट दिल से. तेन्ना चुकयनासतना पळयत रावात आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक सांगात, तुमच्या सोयऱ्यांक सांगात पळोवंक चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से.